देव बरो दीस दिवं भुरग्यांनो. आमची भास कोंकणी, आमी गोंयांत रावतात, हाजो आमकां अभिमान आसपाक जाय. आमकां लज दिसपाची गरज ना. आमकां खूब जाणांक सांगपाक लज दिसता की आमची भास कोंकणी आनी आमकां इंग्लीश भाशे कडेन आमी चड लागीं वतात. पूण भुरग्यांनो, आमची भास कोंकणी हें याद दवरात. फाटले खेपे तुमकां हांवें ल्हानशीच उमाणी घाल्ली, पारखणी घाल्ली आनी खूब जाणांनी म्हाका सांगलें की ती खूब आवडली म्हणून. त्या खातीर आज हांव तुमचे मुखार एक ल्हानशीच प्रश्न मंजुषा म्हणजे क्विज घेवन आयला, ती बी गोंयचेर. कारण आमकां गोंयचेर चडशी म्हायती आमी दवरनात. आमकां जगाचें खबर आसता, आमकां पुराय वर्ल्डान कितें चलता तें खबर आसता, पूण गोंयांत कितें चल्लां तें आमकां खूब जाणांक खबर ना आनी गोंयचे बद्दलूय आमकां चडशें खबर ना. ह्या खातीर थोडेशें आमी गोंयचे जाणून घेवया आयज. तर भुरग्यांनो, आसात तुमी तयार? तर बसात मुखार आनीक आयकात आनीक जाप दिवपाचो यत्न करात. जाप दिवपाची यत्न करात, तुमकां जाता तशें. तर भुरग्यांनो, म्हजो पयलो प्रश्न आसा तो सारको आयकात. गोंयची मायभास खंयची? म्हणजे आमची मायभास खंयची? तुमकां हांवें 4 ऑप्शन्स दिल्यात हांगा. ती विचार करात आनी सांगात. गोंयची मायभास खंयची? पयलो प्रश्न म्हजो आसा मराठी, कोंकणी, हिंदी वा इंग्लीश. जर हांवें 4 ऑप्शन्स दिल्यात तुमकां भुरग्यांनो, गोंयची भास खंयची? मराठी, कोंकणी आनी इंग्लीश. तर भुरग्यांनो, खंयची भास आमची? तुमकां खबर आसपाक जाय सगळ्यांक. तर आमची भास खंयची? विचार करात आनी सांगात. हय, सारके. आमची भास कोंकणी आनी कोंकणी भास उलोवपाक आमकां लज दिसपाक जायना. आमी गोंयकार म्हणून अभिमानान सांगपाक जाय आनी आमची भास कोंकणी हें बी आमी अभिमानान सांगपाक जाय. तर भुरग्यांनो, फुडें वचूया. म्हजो दुसरो प्रश्न आसा, पोर्तुगेज गोंयांत खंयच्या वर्सा आयले? तर म्हजो दुसरो प्रश्न आसा भुरग्यांनो, पोर्तुगेज गोंयांत खंयच्या वर्सा आयले? तुमकां खबर आसपाकूच जाय, कारण आमी 18 जुनाचेरूय आमी हाजे पयलीं व्हिडिओ केला आनी तुमकां खबर आसा की गोंयांत पोर्तुगेज आशिल्ले आनी ते सुमार 450 वर्सां गोंयांत आशिल्ले. तर भुरग्यांनो, म्हाका सांगात की पोर्तुगेज गोंयांत खंयच्या वर्सा आयिल्ले? विचार करात आनी सांगा. 4 ऑप्शन्स तुमकां दिता, तुमी बसले आसतली मुखार. पयले ऑप्शन क 1510, दुसरें 1946 1946, तिसरें 1961 1961 आनी चौथे 1570 1570. तर भुरग्यांनो, हातूंतली खंयची जाप सारकी ती म्हाका विचार करून सांगात. परतून एक फावटी हांव तारखो वर्सां सांगता. खंयची ती? 1510 1510, 1946 1946, तिसरें 1961 1961 आनी निमाणें 1570. तर भुरग्यांनो, विचार करात. आमी हाजेर पयलीं खूब व्हिडिओ केल्ले आसात आनी क्लासींनी आमी डिस्कस केल्ले आसात. तर सारकी जाप विचार करात आनी सांगात. हय भुरग्यांनो, जी जाप आसा 1510. 1510 क जे आसा ते सारके उत्तर. 1510 वर्सा हे पोर्तुगेज गोंयांत आयले आनी सुमार 450 वर्सां तांणी गोंयचेर राज्य केले आनी 1961 1961 ते गोंयच्यान भायर सरले. तांकां गोंयकारांनी धांवडायले. तर भुरग्यांनो, तुमी आतां तिसऱ्या प्रश्नाक रावले आसतली. तर तिसरो प्रश्न आमी पळोवया. खंयचो तो? गोंयचे पयले मुख्यमंत्री कोण आसले? गोंयचे पयले मुख्यमंत्री कोण आसले? हांव आतांचे विचारना आनी हाज्या आदलेय विचारना. गोंयचे जेन्ना स्वातंत्र्य जातक मेळटकच गोंयचे पयले मुख्यमंत्री कोण आशिल्ले? क लुईस प्रोतो बार्बोजो. आयकात सारके. क पयले ऑप्शन आसा लुईस प्रोतो बार्बोजो. दुसरें प्रतापसिंग राणे. तिसरें शशिकला काकोडकर आनी चौथे आसा दयानंद बांदोडकर. तर भुरग्यांनो, हाजेर विचार करात आनी म्हाका सारकी जाप दियात. परतून एक फावटी हांव रिपीट करता. लुईस प्रोतो बार्बोजो, प्रतापसिंग राणे, शशिकला काकोडकर आनी दयानंद बांदोडकर.
तर भुरग्यांनो हाची जाप तुमकां खबर आसा? हय, सारकें. दयानंद बांदोडकर हे गोंयचे पयले मुख्यमंत्री जावन आशिल्ले किंवा मुखेलमंत्री जावन आशिल्ले. तर भुरग्यांनो हाजो फुडलो प्रश्न आमी पळोवया. कान दिवन आयकात, लक्ष हांगा दवरात. तुमकां आवडटले ना आवडले जाल्यार सांगात. आमी अशे तरेचे आनी प्रश्न फुडले फावटी करूया जर तुमकां आवडले जाल्यार. तर फुडलो चवथो प्रश्न आसा. कोंकणीत येता ते नेमाळे खंयचे? न्यूजपेपर, तुमच्या घरात न्यूजपेपर वर्तमानपत्र हाडटा आसतले तर कोंकणीत येवपी नेमाळे खंयचे? तुम्ही इंग्लिशीत पेपर हाडटा आसतली, मराठीत हाडटा आसतली, पण कोंकणी कितले जाणांगेर हाडटात तें खबर ना. तर म्हाका ताजें नांव सांगात जर तुमकां खबर आसा जाल्यार. 4 ऑप्शन्स आसात तुमच्या मुखार. 1 क लोकमत, ख दुसरें भांगरभूंय, ग तिसरें गोमंतक आणि निमाणें चौथें तरुण भारत. विचार करात भुरग्यांनो आनी परतून एक फावटी आयकात. कोंकणीत येवपी नेमाळे खंयचे? लोकमत, भारतभूंय, गोमंतक वा तरुण भारत. तर हाजी जाप तुमकां खबर आसतली. बेगीन सांगा. हय, सारकें. भांगरभूंय ही सारकी जाप. हे आमकां नेमाळे वर्तमानपत्र कोंकणीत आमकां सद्दां वाचपाक मेळटा. तुमी वाचूंक जाय हे नेमाळे सद्दां, कारण तुमची कोंकणी सुदारतली, कोंकणीन तुमकां वाचपाक मेळटलें आनी तुमकां बरोवपाकूय तुमी बेगीन शिकतली. तर कोंकणी वाचात, कोंकणी बरयात आनी कोंकणी उलयात, कारण ती आमची मायभास जावन आसा. तर फुडल्या प्रश्ना खातीर तुमी तयार आसतली, सामकी उत्सुकतायेन रावले आसतली, उमेदीन रावले आसतली न्ही, आशेन रावले आसतली. तर फुडलो प्रश्न पळोवया. 5वो. सगळ्यात उंचेलो असो गोंयचो दोंगर खंयचो? दोंगराची तेंगशी दोंगराचो शिखर खंयचो? तुमी पावले आसतली एखादी हांगा. हांव तुमकां 4 ऑप्शन्स दिता. सोसोगड पयले, क सोसोगड, ख वागेरी, ग ब्रागांझा घाट आनी चौथे वयर दिल्ले खंयचेच न्हय. परतून एक फावटी आयकात भुरग्यांनो. क सोसोगड, ख वागेरी, ग ब्रागांझा घाट आनी तिसला निमाणे कडेन जे ऑप्शन दिल्ले आसा ते वयर दिल्ले खंयचीच जाप न्हय. तर भुरग्यांनो हाजी जाप तुमकां खबर आसतली आनी तुमी हांगा पावले आसतली. हायेस्ट पीक दोंगराची तेंगशी खंयची गोंयची? तर हाजी जाप जर खबर आसा जाल्यार सांगात बेगीन. हय भुरग्यांनो, हांवें तुमकां 4 ऑप्शन दिले आनी सारकी जाप आसा सोसोगड. सोसोगड. तर हाजी सारकी जाप सोसोगड जावन आसा. तर हांगा तुमी पावले आसतली भुरग्यांनो आनी वागेरी पावले आसतली. तर सगळ्यांत जी उंचेली तेंगशी आसा ती दोंगराची तेंगशी आसा ती सोसोगड जावन आसा. तर भुरग्यांनो तुमकां आवडला आसतले हे क्विज, ल्हानशी प्रश्न मंजुषा जाका आमी कोंकणीन म्हणटात. तर हाजो फुडलो प्रश्न आमी घेवया. तुमी जाप दियात. ऑपरेशन विजय सारको आयकात प्रश्न म्हजो. ऑपरेशन विजय खंयच्या वर्सा जालो जाका लागून गोंयाक स्वातंत्र्य मेळ्ळें? आनी ह्या आमी 18 जुनाच्या व्हिडिओत केल्लो आसा हो प्रश्न. ही तारीख आमी पळयल्ली आसा. तर परतून एक फावटी वाचता. ऑपरेशन विजय खंयच्या वर्सा जालो जाका लागून गोंयाक स्वातंत्र्य मेळ्ळें? क 1947 1947, ख 1961 1961, ग 1967 1967 आणि ग निमाणे जे आसा 1977 1977. हातूंतली म्हाका सारकी जाप खंयची ती सांगात. आनी तुमकां बरें खबर आसा कारण तुमी खूब फावटी आयकलां तें. तर भुरग्यांनो ऑपरेशन विजय खंयच्या वर्सा जालो आनी रोखडेंच गोंयाक स्वातंत्र्य मेळ्ळें? हांवें तुमकां 4 वर्सां सांगल्यात. 4 ऑप्शन्स दिल्ले आसात. 1947, 1961, 1967 आणि निमाणे 1977. तर हाजी जाप तुमकां भुरग्यांनो खबर आसतली. हय, सारकें. 1961 1961 ही जाप सारकी जावन आसा. तर हाजो फुडलो प्रश्न आमी घेवया भुरग्यांनो. तर तुमकां आवडला आसतलें आनी तुमी रावले आसतली उमेदीन आमच्या फुडल्या प्रश्नाक जो 7वो प्रश्न जावन आसा. आयकात सारको. गोंयचे
राज्य नुस्तें खंयचे, स्टेट फिश ऑफ गोवा खंयचे. तुमकां नुस्तें खूब आवडटा आसतलें न्ही भुरग्यांनो. कुल्ल्यो, बांगडे, तिसऱ्यो हे तुमचे आवडीचे खाण, हे खबर आसा. तुम्ही म्हाका क्लासीन सदांच सांगतात ते तुमकां आवडटा म्हणून. तर आयच्या प्रश्नाची जाप म्हाका सारकी दिया. आनी गोंयकाराचें जेवण शीत हुमण हे तुमकां बरें खबर आसा. आनी नुस्तें आमकां सगळ्यात आवडीचें. गोंयकाराचें नुस्तें सगळ्यात आवडीचें. तर हाजी जाप म्हाका सांगा, सारकी सांगात. क शेवटो, ख बांगडो, ग इसवण किंवा विसवण आणि निमाणें ताल्ले. तर तुमकां 4 ऑप्शन्स दिल्ले आसात. पयलो शेवटो, दुसरो बांगडो, तिसरो इसवण किंवा विसवण आणि निमाणे कडेन ताल्ले. तर हाजी जाप भुरग्यांनो तुमकां खबर आसा जाल्यार सांगात बेगीन. हय, सारकें. हाजी जाप आसा शेवटो. भुरग्यांनो तुम्ही सारकें सांगलें. आनी नुस्तें आमचें खूब आवडीचें, जावं ताल्लो, जावं बांगडो, जावं शेवटो. आमचे सगळे नुस्तें गोंयकारांक खूब आवडटा. आमी नुस्त्याचेरूच जगतात. नुस्तें ना जाल्यार आमच्यान रावपाक जायना. तर हाजो फुडलो प्रश्न घेवया भुरग्यांनो. म्हजो 8वो प्रश्न आसा. सारको आयकात आनी पळयात. तुमकां जे स्क्रिनाचेर दिसता तें चित्र आनी वळखात. म्हाका कितें तें सांगात. सकयल चित्रांत दिसपी गोंयचे खंयचे वाद्य ते सांगात. वाद्य म्हणजे म्युझिकल इन्स्ट्रुमेंट गोंयचे ते सांगात. तुमकां स्क्रिनाचेर दिसला आसतलें खंयचे वाद्य ते. 4 ऑप्शन्स आसात. 1 क घुमट, ख कासाळे, ग तासो आणि घ ढोल. भुरग्यांनो परतून एक फावटी हांव विचारता. आनी हे जे वाद्य आसा ते आमी आरती म्हणटा आसतना वापरतात. आमचो जो स्ट्रीट प्ले पथनाट्य चलता स्कुलान ताकाय आमी खूब वापरतात. तुमी वाजयतातूय तो. तर जे तुमकां चित्रांत दिसता ते वाद्य खंयचे. घुमट, कासाळे, तासो वा ढोल. आयकले भुरग्यांनो. तर सांगात. हय, सारकी वळखली तुमी घुमट. तर भुरग्यांनो स्ट्रीट प्लेक आमी घुमट वापरतात. तेन्नाच्यान तुमकां घुमटाची चड वळख जाल्ली आसा. तुमी घुमट आयकतात. आनी जेन्ना आमी चवथी कडेन आरती म्हणटात तेन्ना आमी घुमटाचो चड वापर करतात. तर हाजी सारकी जाप आशिल्लें घुमट. आतां फुडलो प्रश्न घेवया. तुमी रावले आसतले उमेदीन. तर फुडलो प्रश्न आयकात. सकयल चित्रांत दिसपी खंयचे देवूळ ते सांगात. गोंयचे फामाद देवूळ ते सांगात. क मंगेशी, ख जामावले, ग रामनाथी आणि घ नागेशी. परतून एक फावटी हांव प्रश्न सांगता. चित्रांत दिसपी तुमकां स्क्रिनाचेर जे चित्र दिसता ते खंयचे देवूळ ते म्हाका सांगात. मंगेशी, जामावले, रामनाथी वा नागेशी. तुम्ही देवळात वता आसतली भुरग्यांनो. आनी तुमकां खबर आसा गोंयचे फामाद देवळां खंयची ती. विचार करात आनी म्हाका सांगात. हय भुरग्यांनो, सारकें. हाजी जाप मंगेशी जावन आसा. आनी आमी देवळांत मंगेशी देवळांत पावले आसतली. आनी हांगा खुबशे टुरिस्टूय येतात देवाक पांय पडपाक थंय. तर मंगेशी देवूळ हें फामाद देवूळ. हाजो फुडलो प्रश्न पळोवया. 10वो प्रश्न पळोवया. गोंयचो फामाद असो जामावले जावपी रंगोत्सव खंयचो. गोंयचो फामाद असो जामावले जावपी जो शिगम्या कडेन जाता तो रंगोत्सव खंयचो. क सत्र्यो, ख गुलाल, ग होळी वा लास्ट निमाणे कडेन जे आसा घोडेमोडणी. हाची म्हाका जाप सारकी सांगा. विचार करात भुरग्यांनो. तुमी शिगम्याक वता आसतली आनी ह्या रंगोत्सवाकूय वता आसतली. हय, सारकें. ताका आमी गुलाल म्हणटात. आनी हो फामाद असो रंगोत्सव जावन आसा जामावलेचो. तर म्हजो फुडलो प्रश्न आसा भुरग्यांनो. आयकात सारको. गोंयच्या हो तुमकां आवडटलो. हातूंत मातूय दुबाव ना कारण हो क्रिडाचेर आसा, खेळाचेर आसा, स्पोर्ट्साचेर आसा. गोंयच्या खंयच्या फुटबॉल गोलकीपर खेळगड्याक किंवा गोलकीपराक अर्जुना पुरस्कार फावो जाला. गोंयच्या खंयच्या फुटबॉल गोलकीपराक अर्जुन
पुरस्कार फावो जाला. हाजी 4 ऑप्शन्स दिता तुमकां. ब्रुनो कुतिनो, क ब्रुनो कुतिनो, ख ब्रह्मानंद शंखवाळकर, ग शताब जकारती आणि ग स्वप्नील असनोडकर. तर भुरग्यांनो हो प्रश्न तुम्ही सारको ऐकात आणि हाजी जाप दियात. गोंयच्या खंयच्या फुटबॉल गोलकीपराक अर्जुन पुरस्कार फावो जाल्लो आसा? क ब्रुनो कुतिनो, ख ब्रह्मानंद शंखवाळकर, ग शताब जकारती आणि निमाणे कडेन स्वप्नील असनोडकर. भुरग्यांनो विचार करा. तुमकां स्पोर्ट्स खूप आवडटा, क्रीडा खूप आवडटा, तातूंत तुमकां फुटबॉल खूप आवडटा. तर हाजी सारकी जाप सांगात. हय भुरग्यांनो, ब्रह्मानंद शंखवाळकर हांकां अर्जुन पुरस्कार फावो जाल्लो आणि खूप बरो गोलकीपर म्हणून. आनीक जो ब्रुनो कुतिनो आसा तांकांय बी अर्जुन पुरस्कार फावो जाल्लो आसा, पूण बरो स्ट्रायकर म्हणून फावो जाल्लो आसा. तर भुरग्यांनो हाजी दोगांयकूय अर्जुन पुरस्कार फावो जाल्ले आसात, पूण 2 वेगळ्या क्षेत्रांत फावो जाल्ले आसात. ब्रह्मानंद शंखवाळकर हांकां गोलकीपर म्हणून, तर ब्रुनो कुतिनो हांकां बऱ्यांतले बरे स्ट्रायकर म्हणून पुरस्कार फावो जाल्ले आसात. तर भुरग्यांनो हाजो फुडलो प्रश्न आमी पळोवया. हो प्रश्न तुमकां आवडला आसतलो कारण तो फुटबॉलाचेर आशिल्लो. हाजो फुडलो प्रश्न आसा. म्हजो फुडलो प्रश्न सारको आयकात आनी जाप दियात. गोंयांत कितले जिल्ले आसात? कितले जिल्ले आसात? डिस्ट्रिक्ट आमकां पळोवपाक मेळटात गोंयांत. सारके आयकात आनी जाप दियात. विचार करात भुरग्यांनो. क 3, ख 4, ग 2 आणि घ 5. तर भुरग्यांनो हांवें सोपो असो प्रश्न विचारला. गोंयांत कितले जिल्ले आसात? 4 ऑप्शन्स दिले आसात. पयलो 3, दुसरो 4, ग 2 आणि निमाणे कडेन 5. तर भुरग्यांनो तुमकां खबर आसतलें, हाजेर चड विचार करपाची गरज ना. तर भुरग्यांनो सांगात बेगीन. हय सारकें 2. तुमकां खबर आसा उत्तर गोंय आणि दक्षिण गोंय, नॉर्थ गोवा आणि साउथ गोवा अशे 2 आमकां डिस्ट्रिक्ट पळोवपाक मेळटात, जिल्ले पळोवपाक मेळटात. तर फुडलो प्रश्न आमी घेवया. 13वो प्रश्न आसा. गोंयची सगळ्यात व्हडली न्हंय खंयची? गोंयची सगळ्यात व्हडली न्हंय खंयची ते म्हाका सांगात. क मांडवी, ख जुवारी, ग साळ आणि घ कुशावती. 4 ऑप्शन्स दिल्यात भुरग्यांनो. गोंयची सगळ्यात व्हडली न्हंय खंयची ती म्हाका विचार करून सांगात. मांडवी, जुवारी, साळ वा कुशावती. असा विचार करात भुरग्यांनो. आणि हांगा तुमकां मांडवी नाव दिसलें म्हणून मांडवी म्हणशात, तर विचार करून सांगात. तर भुरग्यांनो सारके हाजी जाप आसा जुवारी. तर हाजो फुडलो प्रश्न घेवया आमी. गोंयचो फामाद आणि लोकप्रिय खेळ खंयचो जो गोंय राज्याचो खेळ जावन आसा? आमचो जो स्टेट क्रीडा आमची गोंयची खंयची ते म्हाका सांगात. आणि जो सगळ्याक आवडपी असो खेळ गोंयचो खंयचो? क हॉकी, ख क्रिकेट, ग फुटबॉल आणि निमाणे कडेन ऑप्शन दिल्ले आसा गोल्फ. तर भुरग्यांनो विचार करात आणि सांगात गोंयचो लोकप्रिय असो खेळ खंयचो. विचार करात कारण तुमकां हो खेळ खूप आवडटा. तुम्ही पावसांत वतात केन्नाय हो खेळ खेळटात आणि सगळे जाण तुम्ही हो खेळ खेळपाकूय वतात. तर भुरग्यांनो खंयची जाप? सारकें फुटबॉल. आणि फुटबॉल हो आमच्या सगळ्या गोंयकाराचो आवडीचो खेळ जावन आसा. भुरग्यांनो निमाणे कडेन 15वो म्हजो प्रश्न आसा तो आयकात आणि हाजी जाप म्हाका सारकी दियात. तुमकां आवडले आसतले न्हय आज? तर अशा तरेन जर तुमकां आवडले आसत प्रश्न म्हणजे अशा क्विज, तर अशी आमी आनीकूय करूया आणि आनीकूय हांव प्रश्न विचारतले. तुमकां आवडले जाल्यार म्हाका जरूर सांगात. गोंयांत किंवा गोंयचे सगळ्यात व्हडले शार
खंयचे एरिया वायज खंयचे ते सांगात. गोंयांत सगळ्यात किंवा गोंयचे व्हडले शार खंयचे. हांवें 4 ऑप्शन्स दिल्यात तुमकां हातून. क वास्को, ख मडगांव, ग पणजे आणि घ कुडचडे. हांवें 4 ऑप्शन्स दिल्यात. भुरग्यांनो, गोंयचे सगळ्यात व्हडले शार खंयचे ते म्हाका विचार करून सांगात. 4 ऑप्शन्स अशे आसात: वास्को, मडगांव, पणजे आणि कुडचडे. तर भुरग्यांनो विचार करात. हय भुरग्यांनो, सारकी जाप तुमची जाप आसा वास्को द गामा. सारकी जाप आसा वास्को द गामा. तर भुरग्यांनो, हे तुमकां क्विज प्रश्न मंजुषा आवडल्या आसतली. विचार करात कितें प्रश्न विचारता ते सारखे आयकात, कारण आमकां कोंकणी भास उलोवपाची आसा. आमकां गोंयचे बद्दल जाणून घेवपाचें आसा जाता तितलें. कोंकणी भास हे अभिमानान सगळ्यांक सांगपाचें आसा. कोंकणी आमची भास, गोंय आमचो गांव. गोंयच्या शारांत आमी गोंयकार जावन आसात. भुरग्यांनो, हे विसर नाकात. तुमकां आवडले जाल्यार जरूर सांगात. आमी आनी क्विज घेवन येवया, कारण तुमकांय गोंयचे विशीं खूब कळटले. तुमकांय जर असले प्रश्न आसात तुमचे कडेन जाल्यार म्हाका तुमी धाडात. व्हॉट्सएप केल्यार जाता. आमी हेच प्रश्न आमी परतून घेवया, सगळ्यांक विचारुया. देव बरें करूं. घरा रावात, सुरक्षीत रावात.